जाणवायाच्या पुस्तकांतले वाचप. शांत मने पण सगळ्या वस्तूंक वेडो घालून असताना आणि रात धावून धावून मोद्यानेर पावले तेदना तुझे सर्व पदवेदार उतार सर्वेस्परा सर्गींतान तुझ्या रायाळ शिवासना थावन एका धारून सुजाऱ्या भाशेन निसांतान सावको निर्मिल्या देशांत सकला उडले. एके पाजलेले थाळवारी भाशेन तुझी बदलूंक जायना तसली आज्ञा घेवन ते उबे रावले आणि सगळें ताणे मरणान भरले. पृथ्वेर ते उबे असताना मळबाग ते तेंगताले. तुझ्या भुरग्यांक सुरक्षीत सांबाळचे खातीर सगळी सृष्टी तुझ्या आज्ञांक विधेय जावन आपल्या स्वभावांत नव्यान रसून आयली. खूप तांच्या शिबिरांचेर सावळी घालतले. जंय आदी उदक आसले थंय सुकी धरण दिश्टी पडली. तांबड्या दर्यांतल्यान कांयच अडकळ नातलेली वाट जाली आणि उसांबळला रांच्या जाग्यार पाचवे मैदान दिश्टी पडले. ही विस्मित आजापा पळयल्या उपरांत तुझ्या हाताच्या आसऱ्याखाल सगळे राष्ट्र उतरून गेले. सरवाक गेल्ल्या घोड्या बरे ती आसले, शेळ्यां बरी ती उडयो मारताली आणि सर्वेस्परा तुझी आपल्या सुळवंदराची स्तुती गायताली. देवाचे उतार हे. लुकाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्ता. धैर्य सुखी नसता सदांच मागणे करीसय म्हूण शिकोवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही एक वपार सांगली. एक शहरांत एक नीतिकर्त आसलो. देवाची भिरांत जाव मनशांचे परवा जावन ताका नातली. त्याच शहरांत एक विधव स्त्री आसली. ही ताचे सशी खेदाळा येवन अशें म्हणटाली, न्याय कर म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतले म्हाका राखून व्हर. जायतो काळ बऱ्या नीतिकर्त तिका कानस हालयना जालो. पूण आखरेक आपणा इतल्याक तो म्हणा लागलो, देवाक हांव भियेना आनी मनशांक हांव लेखिना खरें. तरी हे विधव स्त्रियेच्या दोशी खातीरपणी हांव तिका नीत कर्ण दितलो. नाजाल्यार ती परत्यान परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार कर्ण म्हजो जीव खाताली. उपरांत सोम्यान म्हळें, त्या कोठ्या नीतिकर्तान कितें म्हणलें तें तुमी आयकले न्हयवे. तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात भोब मारतेल्या आपल्या विंचलेल्यांक देव नीत कर्ण दिवचो ना गाय. तांकां आदार दिवच्यांत तो आनीकय घळात करीत गाय. हांव तुमकां सांगतां, बेगीनच तो तांकां नीत कर्ण दितलो. तरी मनशापूत येतलो तेदना संवसारांत ताका भावार्थ पळोवंक मेळटलो म्हूण तुमी चिंतात. देवाचे उतार हे.